Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. मोलेच्या भगवान महावीर अभयारण्यात वाग आसा म्हूण सिद्ध. ह्या अभयारण्यात वागाचें अस्तित्व आसा म्हूण कळना फुडें राना खात्यान बेगोबेग पावलां उखलून लोकांक सादूरकायेची शिटकावणी दिल्या. लागसारच्या पंचायतींक ते विशीं नोटीस धाडल्या. लोकां मदीं जागृती करात, गोरवां बोकडांक रानांत सोडूं नाकात म्हूण सांगात म्हूण पंचायतींक कळयलां. त्या पत्रांक अशें बरयलां, एक आमच्या पंचायत वाठारांत एक वाग भोंवता म्हण, जे लोक गोरवां जावं म्हशी जावं बकरां रानांक चरपाक सोडटा त्या लोकांनी खबरदारी घेवची आनी आपले जी जनावर आसा तांकां रानांक सोडचे न्ही. जे लोक जळाव लाकडां हाडपाक रानांक वयतात त्या लोकांनी रानांक वचचें न्ही. आनी पत्रांक बरयलां की आमी पंचायतीन आनी पंच मेंबरांनी सगळ्यांनी आमच्या वाठारांच्या लोकांक मोल्या पंचायतीच्या सगळ्यांक एक शिटकावणी दिवची, सगळ्यांक कळोवणी दिवची की तुमी ह्या वागाच्या खातीर तुमी खबरदारी घेवची. हो आतां काजूचो सिजन चालू आसा तेन्ना आमचे गांवगिरे वाठारांचे लोक चडान चड लोक काजूंक वता तेन्ना त्या लोकांनी काजूंक वतना आपली खबरदारी घेवची. कसल्या तर जनावरांचो आवाज तांकां जालो जावं जनावर दिश्टी पडले जाल्यार त्या लोकांनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक कळोवचें. ही सगळ्या लोकां कडेन म्हाजी एक विनवणी आसा. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.